नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या गांठ भेट कार्यावळीन हांव निमा आमोणकर समेस्त दर्शकांचे मना काळजांतल्यान स्वागत करता. इश्टानो, गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें मान हें बाकी बाबांचें गीत जेन्ना कानार पडटा तेन्ना कितलींशींच कर्तृत्ववान अशीं व्यक्तिमत्वां आमच्या दोळ्यां मुखार उबीं जातात. आज जे सोयरे आमकां हांगा लाभिल्ले आसात तेय जावन आसात एक कर्तृत्ववान अशें व्यक्तिमत्व जाणी गोंयचें नांव व्हड केल्लें आसा. ते जावन आसात पयले गोंयकार IAS ऑफिसर भौमानेस्त अरविंद बाब भाटीकार. अरविंद बाब भाटीकार त्या वेळार IAS जाले ज्या काळान IAS म्हणजे कितें हें चडशे जाणांक खबरूच नाशिल्लें. त्या वेळार तांणी ही पदवी प्राप्त केली. सांगपाक मोठी खुशालकाय जाता की एक ऑनेस्ट तशेंच सिन्सियर IAS ऑफिसर म्हूण तांणी नामना मेळयिल्ली आसा आनी ही आमकां सगळ्या गोंयकारांक एक अभिमानाची गजाल जावन आसा. इश्टानो, पयलें हाका एक वेगळेंच अप्रूप आसता. पयलो पावस, पयलो चमर, पयलें भुरगें, पयलो नंबर, तशेंच हें पयली पदवी प्राप्त करप एका गोंयकारान ही सामकी कौतुकाची गजाल. अरविंद बाब भाटीकारा विशयी हांव आनी चड कितें उलोवं, तांकां तांची चड वळख करून दिवपाची गरज ना, तरी थोडक्यान हांव तांची वळख करतां. ते एक शिक्षण तज्ञ, साहित्यीक, कॉलमनिस्ट तशेंच सोशल एक्टिविस्ट. आफ्टर रिटायरमेंट जेन्ना ते गोंयान आयले तेन्ना गोंयच्या मोग तांकां स्वस्थ बसूंक दिनाशिल्लो. कोंकणी भाशेचो मोग, गोंयच्या अस्मितायेचे राखण करपाची ही तांची पळय इच्छा आसा. ताका लागून तांणी खुबश्या आंदोलनांनी पुढाकार घेतलो. अरविंद बाब भाटीकार हांणी साहित्य, कोंकणी साहित्यानूय खूब वावर केल्लो आसा. वोवळां हें तांचें पयलें पुस्तक. रडरलेस डेमोक्रेसी तशेंच कर्मण्ये काल आज फाल्यां हें पुस्तक तर ताका कितलेशेच पुरस्कारूय मेळिल्ले आसात. हाकाच न्ही तर तांकां कितलेशाच संस्थां कडल्यान कितलेशेच पुरस्कार प्राप्त जाल्ले आसा. पूण हांव चड वेळ उलयना कित्याक आमकां भासाभास करूं जाय ती तांचे कडेन आनी म्हजे इतली तुमीय उत्सूक आसतलीं तांचे विचार जाणा जावपाक, तांचे बरे वायट अनुभव जाणा जावपाक. तेन्ना तांचें आमी स्वागत करुया. सर, आयच्या कार्यावळीन तुमचें मना काळजांतल्यान स्वागत. तुमकां येवकार. देव बरें करूं. खुशालकाय जाता हांगा तुमकां आयिल्ले पळोवन. आमच्या स्टुडियोन तुमचें स्वागत. पयलीं एक धांवती नदर मारुया तुमच्या भुरगेपणाचेर आनी तुमच्या एज्युकेशनल प्रवासाचेर. कितें सांगूंक सोदतात तुमी तुमच्या भुरगेपणा बद्दल? भुरगेपणांत सगळे भुरगे जशे शिकतात तेन्नाचे म्हणजे 1945 46 ह्या वर्सा सगळे भुरगे मराठी शिकताले. तेन्ना कोंकणी शिक्षण नाशिल्लें. मराठी शाळेंत वतालो. मराठी 4थी पर्यंत केली आनी मागीर थंय मडगांवां, हांव मडगांवचो म्हणजे मूळ भाटीचो, भाटीकार. सांग्या म्हऱ्यान भाटी आसा तें. पूण केन्ना तरी म्हजो बापूय मडगांवां येवन सेटल जाल्लो आनी ताणें तें इस्कॉल सुरू केल्लें. तेन्ना ताका मॉडेल इंग्लीश स्कूल म्हणटाले. आतां भाटीकार मॉडेल इंग्लीश स्कूल म्हणटात. तातूंत हांव पयलीं ते SSC पर्यंत शिकलो. मागीर तेन्ना गोंयांत कॉलेज नाशिल्लें, फुडलें शिक्षण नाशिल्लें. म्हणटकच मागीर हांव कर्नाटक कॉलेज धारवाड हांगा गेलो शिकपाक. थंय BA केली आनी मागीर MA करपाक मुंबय बॉम्बे युनिवर्सिटींत, तेन्ना बॉम्बे युनिवर्सिटी म्हणटाले ताका, बॉम्बे युनिवर्सिटींत केलो. इकॉनॉमिक्स बी घेवन हांव MA जालो. म्हणटकर हे सगळी शिक्षणाची वाट, प्रगती. आनी मागीर हांव एक थंय म्हाका स्कॉलरशीप मेळ्ळी रिसर्च करपाक इन इकॉनॉमिक्स, एग्रीकल्चरल इकॉनॉमिक्स. आनी तो रिसर्च करता करता मागीर हांव गोंयांत आयलो. 1 वर्स देपे कॉलेजांत शिकयलें. मागीर परतून गेलो आनी मागीर रिसर्च म्हजो सारको जे गतीन फुडें वचपाक जाय ते गतीन फुडें वचना जालो. मागीर हांव IASाक बसलो आनी IAS पास जालो आनी IASा भितर सरलो. हो म्हजो शिकपाचो सगळो प्रवास.
IASा भितर सरतकर मागीर प्रशासनांतलो प्रवास सुरू जातलो. सर, तुमच्या वडिलांनी भाटीकर मॉडेल हायस्कूल हाची स्थापना केली मडगांवान. तें इश्कॉल सामकें तुमच्या वडिलान स्टार्ट केल्लें. आनी म्हाका त्या इश्कॉला बद्दल कित्याक एक हें आसा अटॅचमेंट, कित्याक तर हांवूच न्ही तर आमी सगळीं भावणां त्याच इश्कॉलांतल्यान SSC पर्यंत आमी थंयच्यान SSC जाल्लीं आसा. म्हणटकूच तुमचे वडील तशेंच भाव बी शिक्षण क्षेत्रांतले वावुरपी. तुमकां IAS लायन कित्याक घेवची अशें दिसलें? कारण कितें हाजें? प्रश्न म्हणजे कितें आसा, जे तरणाटे MA पर्यंत शिकूंक पावतात ऑर इवन BA पर्यंत शिकले जाल्यार ऑर मागीर तेन्ना इंजिनियरींग भुरगे बसताले अशें. एक पदव्युत्तर शिक्षण घेतले उपरांत मागीर फुडें कितें करचें हो सगळे मुखार प्रश्न येता. आतांचे भशेन कॅरियर जशे भुरगे प्लॅन करतात तशें तेदे वेळार नाशिल्लें. तेदे वेळार शिकता फुडें वतात, मागीर खंय तरी बरी नोकरी करपाची अशें. बरी नोकरी खंयची? म्हणजे एक तर तूं कितें स्वताचे बिझनेस सुरू कर वा खंय तरी बरी नोकरी सोद. बरी नोकरी म्हणजे तुगेले भारत सरकारा भितर नाजाल्यार राज्य सरकारा भितर. आनी भारत सरकारा भितर सगळ्यांत बरी नोकरी म्हणजे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस IAS टॉप अशी. ना जाल्यार मागीर तूं स्टेट बँकेत चल, रिजर्व बँकेत चल, जाल्यार आनी खंयच्याय प्रायवेट बँकेत चल. नाल्यार तुका जर ती कपासताद आसत, तुज्या बापाय कडेन भरपूर पयशे जर आसत जाल्यार तूं फॉरेना वचून शिकून थंय खंय नोकरी कर. अशें ते सगळे भुरग्यांचें चलतालें. म्हणजे आमी कितें आसता MA आसतना नॅचरली सगळे भुरगे बसतात आनी आरे तूं फुडें कितें करतलो अशीं डिस्कशनां जातात. म्हणटकर हांव IASा बसतलो, हांव बँकेचे परिक्षेक बसतलो, हांव आनी कसले परिक्षेक बसतलो, हांव प्रायवेट सेक्टरांत वतलो अशें चलता. मागीर हांव गोंयांत आयलो तेन्ना म्हजे तकलेंत घुंवतालें की बाबा IAS करया म्हण. इतले मदीं गोंयांत म्हाका धेपे कॉलेजांत एक ऑफर आयिल्ली. आमी धेपे कॉलेज नवें सुरू केलां, आमी तुजे फॅमिलीक बी बरें वळखता, तुज्या बापायक बी वळखता, तूं गोंयांत येवन शिकयना कित्याक अशें म्हणून म्हाका प्रिंसिपलान पत्र बरयलें. हांवें एक्सेप्ट केलें. म्हाका तें टॅम्पटेशन जालें. आयलो घरा म्हाका शिकोवपा लागलो. मागीर थंय ऑफकोर्स म्हाका सगळे भुरगीं आसतालीं तातूंत म्हजी बायल लताय आसतालें. म्हणटकर मागीर तुजो प्रश्न आतां फुडें येतलो म्हणून ताका हांव पयलींच उत्तर दिता. म्हणटकर मागीर पूण जालें कितें तेन्ना कोंकणी चळवळ सुरू जाली आनी हांव तेच कोंकणी चळवळींत आपले आपूण अशें म्हणजे एट्रॅक्ट जालो. हांव लोह चुंबक नासता मॅग्नेट तसो हांव तातूंत भितर गेलो आनी आमी खुबशे कितें बोवाळ घालो. आनी एकदां मडगांव व्हडलें संमेलन जाल्लें तर त्या संमेलनांत मागीर तांणी कितें म्हणलें, जे कोंकणी आपली मातृभाशा म्हणटात ते काळोखाचे पुजारी आहेत अशें म्हणून कुसुमाग्रज आयिल्लो महाराष्ट्रांतल्यान. ते आमी 20-25 भुरगे सगळे उबे रावले आनी आमी बोबो मारपा लागले की शब्द मागे घ्या म्हणून, हो आमकां इन्सल्ट म्हणून अशें. म्हजो तो प्रिंसिपल आशिल्लो तो म्हाका तांबड्या दोळ्यांनी पळोवपा लागलो. लवंदे म्हणून प्रिंसिपल आशिल्लो. दुसरे दिसा म्हाका ताणें पत्र धाडलें की थँक्यू फॉर युअर सर्विसीस, वी नो लॉंगर रिक्वायर युअर सर्विसीस. तर मागीर प्रश्न जालो कितें करतलो. म्हणटकर मागीर म्हजो बापूय बी म्हणलो की तूं चल परतून मुंबय आनी तुजी PhD कंप्लीट कर अशें आनी मागीर यो म्हूण गोंयांत. म्हणून हांव गेलो मुंबय वतकर मागीर ती PhD सारकी जायना जातकर मागीर हांव IASा बसलो. तितले मदीं कोणें तरी सुजेस्ट केलें की हांवें कोणाक कितें तरी म्हणलें जातलें की बाबा म्हाका लता कडेन लग्न करपा जाय म्हणून. म्हणटकर ताणें जालें बाबा तें तशें जावचें ना अनलेस तुका बरी सामको टॉप लेवलीचेर तुका नोकरी बी लागली. कारण यू आर फ्रॉम ए लोअर मिडल क्लास फॅमिली बी तशें देर फॅमिली इज व्हेरी रीच बी अशें म्हणून. म्हणटकर तें जावचें ना म्हणून. म्हणटकर मागीर म्हणलें ओके. मागीर म्हाका IASा बसपाक चड फोर्स मेळ्ळो आनी चड मागीर अभ्यास करून खूब अभ्यास करचो पडटा IASाक. इट्स नॉट इजी अशें. म्हणटकर तो करून मागीर हांव पास जालो फॉर्च्युनेटली आनी मागीर म्हणटा म्हाका जाय तशें सगळें जालें. म्हणजे IASा फाटल्यान एक सामकें बरें गोड कारण आसा तें म्हणजे स्नेहलता ताई.
हय म्हणजे तुम्ही विचारनासतना हय, पयलींच पयलींच सांगलें सांगलें. कारण सगळे कडेन ते विचारतात. हय बरोबर. तुमच्या संसार संगाती बद्दल विचारतली वो तुमकां एक्सपेक्टेड आशिल्लो खूब प्रश्न पयलींच सांगलो. हय. म्हणटकच सिनेमान दाखयता तशें कितें तरी तुवें अचीव करूं जाय जाल्यार तुका हें चली मेळटलें अशे तरेन हें तुमी बरें करून सांगिल्लें आसा. एनीवे IAS तुमी म्हणलां तशें फकाणां न्ही तें जावप म्हणजे. तुमी मागीर खंयच्यान सुरवात केली म्हणजे आउट ऑफ गोवा न्ही? खंयच्या खंयच्या राज्यांनी? IASाचें कितें आसता परीक्षा जातकर मागीर तुका ट्रेनिंगाक धाडटात ते मसुरी नॅशनल अकॅडमी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन म्हणून. तर थंय 1 वर्स ट्रेनिंग आसता आनी तें ट्रेनिंग आसतना मागीर सगळे भुरग्यांक खंय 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 सबंद भारतभर अलॉटमेंट धाडटात. तूं मणिपूर चल, तूं बंगालाक चल, तूं मद्रासाक चल, तूं गुजराताक चल अशें. आनीक म्हाका मागीर तामिळनाडू धाडलो तांणी. म्हणटकच तेन्ना गोंय राज्य जावन आशिल्लें. दीस वॉज इन 1966. हांव 1966 IAS जॉयन जाल्लो. गोंय राज्य जाली 87 1987. म्हणटकच म्हाका गोंयाक थंय अलॉट करपाक मेळना तांकां. म्हणटकीर मागीर खंय तुका अलॉट करचो म्हाका हांवें सांगलें तुमकां जाय ती म्हाका अलॉट करा म्हाका सगळें सारकें. तुमी जर म्हाका गोंयांत धाडना आय कॅन गो एनीवेर एल्स. ताणें तामिळनाडून धाडलो. तामिळनाडूंत गेलो आनी तामिळनाडूंत मागीर 1 वर्स फिल्ड ट्रेनिंग आसता. सगळे गांवांनी वचून थंयचे प्रशासन पळोवन एग्रीकल्चर इंडस्ट्री भितर सगळे सारके सकयल्यान वयर पर्यंत ट्रेनिंग आसता. म्हणजे जो ऑफिसांतलो पिवन मागीर कर्णबुडो विलेज अकावंटंट मागीर डेप्युटी तहसीलदार म्हणजे हाका मामलेदार म्हणटा तांकां अशें करून सगळे वयर कलेक्टर पर्यंत ट्रेनिंग आसता. ती सगळी ट्रेनिंग करून मागीर थंयच्यान तुगेलें प्रशासनाचें कार्य सुरू कारकीर्द सुरू तशी. तुमी सांगला सर की तुमी सोशल एक्टिविजम हें म्हणजे IAS जावच्या पयलीं तुमच्या हातून आशिल्लें. तुमी तेन्नाय बी उठून आवाज हें केल्लो आसा कोंकणी खातीर बी. IAS म्हणजे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस हांगाय बी थोडे एक्टिविजम लागता न्ही. म्हणजे कितें चुकता जाल्यार सुदारपाचो हांगाय बी वावर आसता. कशें निभायलें तुमी? कितें चॅलेंजीस आयल्यो? कितें आसता IAS 2 तरांचे ऑफिसर आसतात. म्हज्या खरमण्णे कादंबरीत हांवें तें बरें एक्सप्लेन केलां. 2 तरांचे म्हणजे एक आमचे कडेन सिस्टम आसा. सिस्टम चलता. त्या सिस्टमीत कितें आसता थोडे एक प्रवाह जर वता उदकाचो त्या प्रवाहा बरोबर आपुणूय व्हांवत वतात. मागीर तो बरो आसूं वायट आसूं तुका नाका थंयच्यान वचूं तूं प्रवाहाच्या आड वचपाक सोदना. दुसरे तरेचे ऑफिसर आसतात ते प्रवाह पळयतात. बाबा हो प्रवाह सारको वता काय ना, सारकें सगळें सारकें जावपा जाय तें जाता काय ना. आनी जर जायना जायत तुजें कार्य कितें? तुवें फक्त प्रवाहा बरोबर वचपाचें काय प्रवाह सुदारपाचो, प्रवाहाक वळण दिवपाचें ते म्हणजे इम्प्रूव द सिस्टम. म्हणटकर हांव मातसो दुसरे कॅटेगरींत पडटा. म्हणजे कितें म्हाका दिसता की हें सारकें चलना. बरें सारकें चलना म्हणून ओगी रावपा ना. तशें प्रत्येक जाण ओपिनियन आपलें एक्सप्रेस करता. हें सारकें चलना, हें सारकें जावपा जाय, हाजेर हो इम्प्रुवमेंट जावपा जाय. पूण ताजे पेल्यान वचून ते कांयच करनात. पूण हांव ताजे पेल्यांत वचून बाबा हांव झगड नाशिल्लो पूण आय वॉज ट्रायंग टू इम्प्रूव द सिस्टम. म्हणजे प्रपोजल घाल, तांचे कडेन डिस्कस कर सिनियर लोकां कडेन आनी जंय शक्य आसा थंय तें कर. आनी जंय शक्य ना थंय तूं कांय करपाक शकना थंय बेठोच बोवाळ घालून आनी कांय अर्थ ना. म्हणून मागीर कितें करप तातले तातूंत म्हज्या कंट्रोलांत जें आसा एडमिनिस्ट्रेशनांत कितें आसता खुबश्यो गजाली तुज्या पावरा भितर तुका करपाक मेळटात. ताजे भायर खुबश्यो गजाली तुज्या पावरांत ना त्यो वयल्या लोकांक सांगच्यो पडटा आनी करून घेवच्यो पडटा. तशें म्हज्या हातान जें आसा तें हांव करतालो. तशें खूब कडेन केलां. खूब कडेन अशें. आनी 1 आनी 2 न्ही तें सांगत रावल्यार बरोबर. थोड्या प्रमाणान सोशल एक्टिविस्ट थंय आसचो पडटा जर समाज जावं सरकाराक सुदारतलो जाल्यार. थंय सोशल एक्टिविस्ट अशें आमी म्हणनात पूण एक बरो एक्टीव एडमिनिस्ट्रेटर जावचो पडटा. म्हणजे फक्त नॉट आतां एग्जाम्पल दिवपाचें म्हणजे कितें आसता करप्शन घे भ्रश्टाचार
तूं एका ऑफिसांत वता थंय तुका कळटा भरपूर भ्रश्टाचार आसा, तूं कितें करता तो थांबयना भ्रश्टाचार, तूं ओग्गी रावता. ऑर ताजे परस तूं कितें करता तुजोय हात थंय धुवन घेता अशें. बरोबर. वाहत्या उदकान धांवन घेता. तूं वाहत्या उदकान जर धांवन तुवें घेतलें जाल्यार हात धुवन घेतलो जाल्यार यू बिकम व्हेरी पॉप्युलर. बरोबर. ओग्गी रावलो ओके यू बिकम पॉप्युलर, नॉट व्हेरी पॉप्युलर. पुणून तुवें जर तो आडावपाचो प्रयत्न केलो यू बिकम व्हेरी अनपॉप्युलर. अशें जायते कडेन म्हाका जाला अनपॉप्युलर जाला, पूण हांवें केन्नाच ओगी रावन हें केलें ना. प्रयत्न केले ते सुदारपाचो, प्रकृती म्हणजे प्रशासन सुदारपाची, परिस्थिती सुदारपाची हांवें खूब प्रयत्न केल्या. जंय जंय म्हाका पोस्ट केला थंय तें केला. तुमच्या परीन तुमी ट्राय केलें हय. कशें तरी सिन्सियरली. सर, आफ्टर रिटायरमेंट तुमी गोंयांत आयले, मागीर खंय खंय तुमी अशें म्हणजे बसून आसतले स्वस्थ, खंय तरी एंगेज्ड आसतले, ताजे बद्दल थोडक्यान सांगचें. आफ्टर रिटायरमेंट रिटायरमेंट म्हणजे खरें सोशल एक्टिविजम रिटायरमेंट जातकर सुरू जालें. कारण पयलीं ताका वाव नासतालो न्ही. IASाक कोड ऑफ कंडक्ट म्हणून आसा, कंडक्ट रुल्स. तातूंत भितर कितें करपा जाय तुवें, कितें करपा नाका अशें बिशें तें सगळें आसता. तातूंत भितर सरकार, तूं जे सरकारा भितर काम करता तांची तासमपट्टी करूंक जायना. यू कॅनॉट डिफर फ्रॉम द गव्हर्मेंट हे पब्लिकली, प्रायवेटली तुका जाय तें कर अशें. मागीर कितें जाता, तूं सोशल एक्टिविजम जर करतलो म्हणजे कितें, इट इज ऑलवेज अगेन्स्ट द एडमिनिस्ट्रेशन एंड अगेन्स्ट द एक्झिस्टींग सिस्टम सारकें. म्हणटकर आतां पळय, हांव 1996 रिटायर जालो. 1996 रिटायर जातकर मागीर म्हणटू म्हजें आवडटें काम कोंकणीचें. तें आमी कन्स्ट्रक्टीव काम कितें कितें करताले सगळे आमी. अस्मिताय प्रतिश्ठान म्हणून आमी सुरू केलें. हांव, उदय भेंब्रे, नारायण मावजो, अशे खुबशे अबावट 8-10 लोक अशे आनी काम करताले आमी. मागीर जालें कितें, 2003-04 सुमार काय 5-6 दिसता म्हाका, गोवा बचाव अभियान आमी सुरू केलें. तेन्ना भयंकर बोवाळ जालो. अकस्मात कितें जालें, कोणे तरी आर्किटेक्टान सोदून काडलें की गोंयचो जे प्लॅन, रिजनल प्लॅन आशिल्लो तातूंत भितर सगळीं शेतां, दोंगर, रानां बिनां सगळे कडेन तांबडे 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 केले मॅप सगळे. म्हणजे प्लॅन म्हणजे तांबडे म्हणजे सेटलमेंट झोन म्हणजे सिमेंट. गोवा वॉज गोईंग टू बी ए सिमेंट जंगल अशें. म्हणटकर मागीर आमी मिटिंगो आपयल्यो आनी आमी डिसायड केलें की वी शूड नॉट अलाव गोवा टू बी कन्वर्टेड इंटू ए सिमेंट जंगल. आनी आमी झगडी सुरू केली गोवा बचाव अभियान म्हणून. तातूंत हांवूय बी एक फावंडर. आनी तो सगळो बोवाळ सुरू जालो. मागीर सरकारान तो प्लॅन कॅन्सल केलो. तें सगळें जालें. वी बिकेम सक्सेसफूल. गोवा बचाव. मागीर जालें कितें, भारत सरकारान एक SEZ म्हणून हाडलो, स्पेशल इकनॉमीक झोन. तातूंत भितरय पसून गोंयची खूब जमीन भायल्या इंडस्ट्रियलिस्टांक दिवप आनी इंडस्ट्रियलिस्ट फक्त इंडस्ट्री कितले घालतले, जे जितली जमीन आमी 1 लाख स्क्वेअर मिटर दिल्या तातूंतली फक्त एक 5-10 हजार जमनीचेर ती इंडस्ट्री उबी करतले. उरिल्ले सगळे आपूण वापरतले आपल्या फायद्या खातीर असो तो प्रोजेक्ट. ताकाय आमी ओपोज केले. ते आमकां गोंयांत नाका म्हूण तेय आमी सक्सेसफूल जाले. आनी मागीर आतां चडशे गोंयकारांक याद आसा ती व्हडलें आंदोलन जालें तें भारतीय भाशा सुरक्षा मंच. म्हणजे कोंकणींतल्यान मातृभाशेक सरकारान मदत करपाक जाय. कोंकणींतल्यान प्रायमरी शिक्षणाक मदत करपाक जाय, प्राथमीक शिक्षणाक. आनी इंग्लिशींत करपाक जायना. दीस इज ऑल इंडिया पॉलिसी. म्हणटकर ताका लागून गोंय सरकारान कितें केलें, हांगा एक मायनॉरिटी पॉप्युलेशन खूब आसा म्हणून तांच्या प्रेशराक लागून गोंय सरकारान तें हें सुरू केलें कितें, इंग्लीश प्रायमरी एज्युकेशनाक ग्रांट दिवपाक सुरवात केली. ताका आमी सगळ्यांनी ओपोज केलें. खूब हें जालें, कितें आंदोलन जाली. आनी आमचे बरोबर मनोहर पर्रीकारूय आशिल्लो. मागीर ताजो आमच्या आंदोलनाचो फायदो मनोहर पर्रीकाराक आनी भाजपाकूय मेळ्ळो आनी भाजपान सरकार केलें. मागीर 2012 मनोहर पर्रीकार निवडून आयलो आनी तांणी सरकार केलें. आनी मागीर म्हणटू आमी मनोहर पर्रीकारा विरुद्ध आंदोलन करचें पडलें. कित्याक तो ती जी पॉलिसी तो म्हणटालो बरी
आनी प्रायमरी एज्युकेशन शूड बी इन मदर टंग म्हूण तो सगळ्याक एसेंब्लींत वचून सांगतालो आनी ताणें कितें केलें मागीर इंग्लिशीक आपणें ग्रांट दिवपाक सुरवात केली आनी आमकां आमचो विश्वासघात केलो म्हणटकर ही गजाल जाली म्हणटकीर आमचो 2015 पर्यंत तो बोवाळ जावपाक लागलो आनी मागीर आमी म्हजें म्हणजे डायरेक्ट पार्टिसिपेशन आशिल्लें पळय न्ही खंयचे आंदोलनांत आनी हाणें मातशें कमी जालें अंटील 2019 CAA NRC म्हणून जालें तुमी आयकलां जातलें सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट आनी नॅशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स अशें म्हणून भारत सरकारान सुरू केलें कित्याक आसामाक मुस्लीम खूब लोक आशिल्ले इल्लिगली आयिल्ले पयलीं म्हणजे तांकां आतां सिटीजन करपाचें काय ना हो चलता आसतना ते अमेंडमेंट एक्ट बी केले आनी भायल्या देशांतल्यान लोक येवपी जे सिटीजनशीप मागतात कोणाकय दिल्यार जाता पूण थोडे कंट्रींतल्यान मुसलमान जे येतात तांकांच दिवपाक जायना अशें आमी म्हणलें दीस इज अगेन्स्ट द कॉन्स्टिट्यूशन दीस इज नॉट एक्सेप्टेबल म्हणून आनी आमी दोग तीग जाण एक कडेन येवन व्हडल्यो सभा आयोजीत केल्यो पणजे मडगांव फोंड्या म्हापशें करपाक दिलें ना आमकां अशे तरेन आनी वास्को अशे तरेन खुबश्यो सभा विभा करून आमी आमचें कर्तव्य केलें सबंद भारतभर चलताले प्रोटेस्ट आमी बी प्रोटेस्ट केले आनी मागीर म्हूण तूं कोवीड आयलें आनी कोवीड बी येतकर मागीर आमचे एक सोशल एक्टिविजम म्हणून जो आशिल्लो पळय न्ही तो मातसो सद्या बंद आसा हांवूय मातसो जाणटो जाला म्हणटकर तितलो मुखार सरना पूण गरज जर पडत अजुनूय सरपाची म्हजी तयारी आसा खरें सर ह्या वयार सुद्दां तुमकां उमेद आसा सर एक हांव तुमकां विचारूंक सोदतां की तो सामको तुमचो म्हणजे तुमी पयलीं सांगलांच स्नेहलता ताई विशयी बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन आनी तुमच्या फाटल्यान स्नेहलता ताई आसाच तांचो सपोर्ट तुमकां ह्या सगळ्या हातूंत कसो मेळटालो सपोर्ट म्हणजे कितें बायलेचो सपोर्ट आसल्या शिवाय दादल्याक कांयच करपाक मेळना कारण समजा तुका वचून खंयच्या आंदोलनांत भाग घेवंक जाय आनी बायल जर करू करपाक ना वचनाका गेल्यार अशें जातलें तशें जातलें हें करना आनी तुका जर तें मानसीक जर तुका स्वास्थ्य नासत जाल्यार तूं आंदोलनांत भाग घेवपाक शकना अशें दुसरी गजाल तूं समाजा खातीर कितें करतलो जाल्यार घरच्या लोकांक दुखी दवरून समाजाक तूं बरें करपाक शकना न्ही फॅमिली कम्स फर्स्ट इट हॅज टू कम फर्स्ट म्हणटकर बायलेचें सहकार्य जायच हांगा म्हज्या बाबतींत स्पेशल जालें कितें रिटायर जातकर आनी कांय वर्सांनी दोळ्यांचो खूब प्रॉब्लेम जावपाक लागलो पयलीं तितलो जायनाशिल्लो आय वॉज एबल टू मॅनेज हांव जगभर प्रवास करतालो IASांत आसतना आनी इवन मागीर बसून म्हणटकर जाताली कितें आंदोलनां सुरू जालीं आंदोलनांत हांव वचपाक जाय भाशणां दिवपाक जाय ते प्लॅटफॉर्माचेर चड थंयच्यान देंव मागीर ते ग्रावंडार चल ह्यो सगळ्यो गजाली म्हाका शक्य जावच्यो नाशिल्ल्यो पूण ते बायल बरोबर आसून ती म्हाका व्हरता सगळे कडेन मागीर ते कदेलार बसयता मागीर जाता कितें म्हजे कडेन कोण कोण येवन उलयतात म्हाका चप्प कोण समजना अरे कोण आयलो काय म्हणून ते सांगचें पडटा ताणें म्हाका अमको आयला अशें म्हणून पब्लीक लायफ पळय आशिल्लें न्ही ती सगळी ताणें मदत केली म्हणून ती पब्लीक लायफ म्हाका करपाक म्हाका तातूंत भाग घेवपाक मेळ्ळो आनी ताणें जर ती मदत करूं नाशिल्ली जाल्यार तातूंत ते भाग घेवपाक मेळटा नाशिल्लो त्याच खातीर तुमकां विचारलें म्हणजे तुमकां स्नेहलता ताईचो भरपूर पाठिंबो हो आसा सामको आनी जाता कितें आमी जाणटी जावन बसून हात म्हाका ताचो धरचो पडटा ऑर ताच्या खांद्यार हात घालून चलचो पडटा मागीर कोणाकय दिसता की जाणा की अरे ही दोगांय जाणटी कितलें प्रेम काम एकामेकाचें अशें जायते कडेन आमकां विचारले बसून मागीर तांकां सांगचें पडटालें अरे प्रेम बीम ना अशें म्हणनात आसा जितलें आसपा जाय तितलें आसा पूण दीस इज नेसेसिटी अशें सर तुमी हांगा प्रेम शब्द काडला आनी तुमचो वयाचो मान राखून हांव विचारता म्हाका तरी दिसता की तुमचें अरेंज्ड मॅरेज नासतलें लव मॅरेजूच आसतलें ना आमचें लव आफ्टर मॅरेज आनी सुंदर रितीन सांगिल्लें आसा तुमी कर्मण्णे
काल आज फाल्यां हें पुस्तक तुमी IAS जिवनाचेर म्हणजे IAS ही सर्वीस नॉट अ बेड ऑफ रोजीस अशें दिसता की ताजेर तुमी बरयलां, ताजें थोडक्यान सांगचें. ते थोडक्यात सांगपाक बसून तुमचे 30 मिनटांच्या भितर प्रोग्राम पळय करपाक जाय न्ही, ताजे भायर वतले. कारण ते कितें आसा, सगळे कडेन हांवें सांगिल्ले त्या प्रमाणे IAS ऑफिसर यू हॅव टू आयदर गो अलॉंग वीथ द स्ट्रीम ऑर स्विम अगेन्स्ट द करंट अशें. हांव वास्को MPTंत चेअरमॅन म्हणून जॉयन जालो, म्हाका चेअरमॅन म्हणून अपॉयंट केलो. म्हणटकर नॅचरली कितें जाता, हांवूच म्हणून न्ही, खंयच्याय टॉप मनशाक तो जर कितें परिस्थिती खंयची सिस्टम सुदारतलो, खंयच्याय त्या सिस्टमींत खुबशे वेस्टेड इंट्रस्ट आसतात. तातूंत ऑफिसर असतात, भायले लोक आसता, इंडस्ट्री आसता, कामगार असतात, सगळ्यांची आपापली इंट्रस्ट असतात. आनी ती जर खूब वर्सां बरी करून जर चलतात, प्रत्येकाचे कितें त्या कितें म्हणटा ते त्या भुतांक ती शीतां मेळत रावतात, जाल्यार वेवस्थितशीर चलता, कोण कोणा कडेन झगडी करना. पूण जर तुवें ते स्टॉप करपाचो प्रयत्न करत ऑर कोणाकी समज मातशें हेवटेन तेवटेन भ्रश्टाचार जालो, ताका पनीश करपाचें, ताका शिक्षक ख्यास्त करपाचो प्रयत्न करत, बाकीचे मागीर ताका थांबोवपाचो प्रयत्न करतात. म्हणजे जर सिस्टम इम्प्रूव करपाक सुरवात करत जाल्यार सगळे कडल्यान तुमकां त्रास जाता. आनी जायत्या फावटी तुज्या सुपिरियर हे असतात पळय न्ही, बॉसीस पळय आसता न्ही, तांचे कडल्यान बसून त्रास जाता, कारण दे आर ऑल्सो ए पार्ट ऑफ द सिस्टम. म्हणटकर अशें ते म्हाका जाल्ले आनी म्हाका दिसलें की हो एक कादंबरीक बरो विशय. हांवें ताजे पयलीं कादंबरी बरोवंक ना, पूण कादंबरी विशीं म्हाका खबर आशिल्लें, कारण हांव सर्विसींत आसतना ऑर ताजे पयलीं कॉलेजांत बी आसतना खूब वाचन करतालो. कॉलेजांत आसतना म्हण तूं कॉलेजांत आनी युनिवर्सिटी आसतना खूब टायम मेळटालो, मागीर टायम चड मेळनाशिल्लो, पूण जमता तातूंत प्रवास बिवास करता आसतना टायम मेळटालो वाचपाक. कादंबरी एक कितें तें म्हाका खबर आशिल्लें, पूण ती कादंबरी म्हणल्यार बरोवया हाजेर अशें म्हणून तो विशय घेवन हांव ती कादंबरी बरयली आनी ती बरी एप्रिशिएट केल्या लोकांनी. म्हाका खुबश्या जाणांनी बरयलें की दीस इज वन ऑफ द बेस्ट, दीस कॅन बी वन ऑफ द बेस्ट नॉवेल्स इन इंडियन लिटरेचर इफ इट इज ट्रान्सलेटेड इन इंग्लीश. हांवें आतां ती इंग्लिशींनी ट्रान्सलेट केल्या, अजून प्रसिद्ध जावना, आनी थोडें काम उरलां ताजेर अशें. म्हणटकर दॅट वॉज कर्मण्णी अशें. आतां ती इंग्लिशीन येतली, आतां इंग्लिशीन येतली, कानडीन येतली, मराठीन येतली, ते काम आतां चालू आसा अशें. खरोखर तो बरो विशय आशिल्ल्यान ती आतां इतल्या भाशांनी तुमी काडूंक सोदतात, म्हणजे येवची अशें. सर, स्पिकींग आउट इज नॉट इजी म्हणटात. कितें तुमी उलयलें की तुमकां अनुभव आयिल्लो आसा प्रोफेसर आसतना, की तुमकां लेटर मेळ्ळें की तुमची सर्वीस आनी नाका म्हणून. आतांच्या पिळगेक, यंग जनरेशनाक तुमी कितें सांगूंक सोदतात की कितें जर तर आवाज काडलो जाल्यार ताजें कितें तरी हें येताच, इफेक्ट येता, त्या बद्दल सांगचें. कितें आसा, जर कितें म्हणटा तशें तुका प्रवाहा विरुद्ध जर वचपाक जाय जाल्यार इट इज गोईंग टू बी डिफिकल्ट. हें तुवें तकलेंत दवरपा जाय. तुका जर इजी लायफ जाय ऑर कोणा कडल्यान खंय कांयच आडखळी जायनासतना सुशेगाद आपले एक कितेंय तरी करता तूं, म्हणजे येणावळी खातीर एक तुजे अर्थीक फॅमिलीक अर्थीक फाटबळ दिवपा खातीर तूं कितें तरी एक्टिविटी करता न्ही, सुशेगाद भरून कर तूं, कोण तुका त्रास दिना करना, यू आर हॅपी, प्रमोट जातलो फ्रॉम टायम टू टायम. पुणून ताच्या भायर वचून म्हणजे स्वताक बाबा बरो करून फॅमिली खातीर बरें करून सगळें प्रोवायड करून ताच्या भायर वचून समाजा खातीर कितें तरी बरें करपाक जाय. आनी तुका दिसता समाजांत कितेंय तरी चुकता हांगा, एक तर म्हणजे एक रिलिजियस फॅनिटिसिजम आसा तो सारको करपाक जाय अशें तुका दिसता, वा खूब भ्रश्टाचार चल्ला समाजांत सरकारा आनी लोकां भितर तो सारको करपाक जाय अशें तुका दिसता, कितेंय अशें. ऑर खूब डिक्टेटरशीप चल्ल्या,
हे बरोबर न्ही, डेमोक्रेसी दी डिक्टेटरशीप बरोबर न्ही, ताजे विरुद्ध झगडटलो. अशें खंयच्याय विशयाचेर तुका जर दिसता की तुवें थोडी एक्टिविटी करची आनी ही परिस्थिती सुदारपाचो प्रयत्न तुवें करचो, जाल्यार तुका डेफिनेटली बॅकलॅश येतलो, डेफिनेटली येतलो. तो तुका सहन करपाची शक्त आसपाक जाय. कितें म्हणटा, इफ यू कॅनॉट टॉलरेट हीट, डोंट एंटर द किचन म्हणटात इंग्लिशीन. डोंट एंटर द किचन इफ यू कॅनॉट टॉलरेट हीट. अशें म्हणटकर तशें करचें. म्हजो एडवायस न्ही, सजेशन जे भुरग्यांक पळय आसात हालींच्या जे आतांचे जनरेशनाक सगळेच अशे इजी गोईंग कॅरियरा फाटल्यान अशें न्ही, आसात खुबशे भुरगे वॉन्ट टू इम्प्रूव द सोसायटी, इम्प्रूव पॉलिटिक्स, इम्प्रूव एडमिनिस्ट्रेशन. कितें तांकां एडवायस म्हणजे यू हॅव टू बी प्रिपेर्ड सारकें. आनी तातूंत भितर तांकां फॅमिलींत बाकीच्यांचेय बी तुका हें लागता, कितें सहकार्य तांचे सहकार्य बी लागतले. कारण तांणी जर ओपोज करपा लागत आनी हें नाका तें नाका करून जाल्यार तें जायना. हांव एका हातूंत कित्याक कोऑपरेटीव हावसींग सोसायटींत रावता, म्हणटकच थंय कितेंय तरी चल्लां अशें म्हाका दिसता. आनी तो हांवें जर ते ओपोज करीत जाल्यार थोडे जाणटेले म्हणटात हांव तातूंत भाग घेवपाक शकना कारण म्हजो चलो ओपोज करता. अशें तूं करता तें बरें करता रे, पूण म्हज्यान तें नाका, म्हाका भायर दवर. अशें स्वादात समाजात सगळे कडेन आसता. म्हणटकच यू हॅव टू रिमेंबर दॅट. आनी मागीर तें जाणा जावन तूं फुडें सरपाचो. फुडें सरून मागीर म्हाका वो फाटल्यान ओडटा, बायल फाटल्यान ओडटा, भुरगीं फाटल्यान ओडटा, म्हज्यान तें नजो, ताका अर्थ ना. तुका खूब फ्रस्ट्रेशन जातलें मागीर. तशें करून अर्थ ना. पयलींच सारकें कळपाक जाय. यू हॅव टू बी प्रिपेर्ड. सर, तुमचे कडेन उलोवपा सारकी खूब गजाली आसा, पूण वेळाचें बंधन आसा. आमकां निरोप घेवपाचो पडला आतां तुमचे कडल्यान, कित्याक कितलेशेंच खरें उलोवपाचें आसा, तुमचे अणभव जाणा जावंक जाय खरें, पूण टायमाचें बंधन आशिल्ल्यान तुमचो निरोप घेवपाची वेळ आयल्या. तुमी हांगा मुजरत आयले, आमचे खातीर वेळ दिलो त्या बद्दल सगळ्या लोकांच्या वतीन, दूरदर्शनच्या वतीन, पणजी दूरदर्शनच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां आनी स्नेहलता ताईक बरें आरोग्य मेळूं आनी अशीच तुमी अशें आमकां चड आनी चड अशेंच आपोवपाक मेळूं अशी हांव आशा बाळगितां. परत एकदां देव बरें करूं. तुमकांय बी देव बरें करूं आनी दूरदर्शनाकय बी देव बरें करूं.